जॉब्स स्कॅमाचे काल 3 जाणांचें नांव घातलें, तातूंत एक मिनिस्टर आसा. तशें तुमचें कितें? पळय, मिनिस्टराचें नांव ताणें म्हणलां की आपल्यान पयलीं घेतिल्लें. आतां सडनली मिनिस्टराचें नांव आतां इलेक्शनाचे पयलीं कशें येता आनी तें एकूच मिनिस्टराचें कशें येता. ते म्हणटा की आपल्यान 600 एप्लिकेशनां घेतिल्लीं, फक्त त्या मिनिस्टराची न्ही, सगळ्या मिनिस्टराची घेतिल्लीं म्हणून. सो दॅट मिन्स हें एकूच मिनिस्टराचें नांव कशें येता. ताका जिल्लान बी धामून दवरून की MG पार्टीक गोंट्यान व्हरून बांदपाक BJP करता काय कितें. फायनली पुजा म्हणटे कोण? पुजा म्हणटे क्रिमिनल, ज्याणे पयशे लोकांचे कडल्यान घेतल्या आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिल्या. आज ते पयशे जे घेतल्या ताका म्हणटात इंग्लीश भाशेन प्रोसिड्स ऑफ क्रायम. आज हे प्रोसिड्स ऑफ क्रायमाची रिकवरी करपाक ते तुका मिडियाक, म्हाका ऑपोजिशन राजकारण्याक आनी सगळ्यांक वापरता. पयशे रिकवर ते करतले आनी इशू बंद जातलो. पुलीस म्हणटा ते आमचे नाकामी, युजलेस. पुलिसांनी इतले तेप कितें केलें आनी सडनली आतां हें कशें आयलें. इनिशियल इन्वेस्टिगेशन इनकम्प्लीट आशिल्लें हें सिद्ध जाता आनी एंटायर जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचें इन्वेस्टिगेशन इज अ फार्स हें प्रूव जाता. आनी एक प्रूव जाता की BJPचो सरकार नोकऱ्यो विकता. हाजो अर्थ BJPच्या सरकारान तरुण पिळगेक, गोंयचे तरुण पिळगेचो घात केल्लो आहा. जे डिजर्वींग क्वॉलिफायड भुरगे ज्यांकां नोकऱ्यो लागूंक जाय आशिल्ल्यो तांचें कितें? तांचें कोण उलयता? ज्यांकां पयशे दिले तांकां नोकऱ्यो मेळना, इशू जालो. फाल्यां पयशे परते गेले, इशू काबार जालो ना. पयशे दिवपी आनी पयशे घेवपी इक्वली लायबल आहा. सो पयशे घेतिल्ल्या मनशाचेर हें जावंक जाय आनी पयशे दिल्ल्या मनशाचेर पयशे रिकवर जावन सरकारा कडेन वचूंक जाय, तांचे कडेन वचूंक जायना. ते प्रेशर टॅक्नीक असो दिसता. प्रेशर टॅक्नीक आसूंक शकता, कित्याक सुदीन ढवळीकर इतलो तेंप तांचे बरोबर आशिल्लो. सुदीन ढवळीकराक आतां जिल्ला परिशदेच्या इलेक्शनाक कंट्रोल करपाक एक आसूंक शकता. दुसरें आन्सर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्याक. होम मिनिस्टर तो आसा. इन्वेस्टिगेशनान पुजा नायक म्हणटा की आपलें नांव पयलें दिल्लें म्हणून. तें नांव इतलें तेंप कित्याक येवंक नाशिल्लें, आतांच कशें आयलें? हाजें उत्तर फक्त होम मिनिस्टरा कडेन आहा आनी पुलिसे कडेन आहा. दुसरें हांव तुका सांगता हांव, थंय एक ऑफिसर आहा, हो गुप्ता जो आहा पळय, कोण तो राहुल गुप्ता. ते राहुल गुप्ताचे सायडीन एक ऑफिसर आहा बायल, संध्या गुप्ता म्हणून. तिका पयशे घेतना धरिल्ली. ती आतां ही इन्वेस्टिगेट करता. तिजेर विजिलन्स केसी आहा 5. असले जर चोर पुलीस ऑफिसर जर इन्वेस्टिगेट करतले, तुका आनी रिजल्ट कसलो मेळटलो? आनी पुजा नायक इलेक्शनाच्या टायमार आनी येतले आनी एक नांव सांगतले आनी परते मिडिया नासतली. हे ताजे पयशे रिकवर करपाक आमी यूज जावचे न्ही. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.